आमचे पुलीस सक्षम आसा, ज्या जाग्यार जो निर्णय घेवपाक जाय ते घेतले अशें मुख्यमंत्र्यान सांगले। जुलुसा वेळार मुस्लिम तरणाट्यान भावना दुखयल्ल्याच्या वादांतल्यान हिंदू तरणाट्यांनी मुस्लिम तरणाट्याक बडयलो। हाचे वयल्यान मुस्लिम आनी हिंदूंनी पुलिशेंत येवन कागाळ नोंद केल्या। कुंकळ्ळी पुलिसांनी कागाळ नोंद करून कायद्या प्रमाण कारवाय करतले अशें सांगलां। आयतारा सांज वेळार कुंकळ्ळी पुलीस स्टेशनार तणावाचें वातावरण निर्माण जालें। कांय हिंदू संघटनांनी राज्यांतल्या जुलुसाक विरोध केल्लो, तसोच विरोध कुंकळ्ळेतय जाल्लो। उपरांत लेगीत कुंकळ्ळी जुलूस काडिल्लो। त्या वेळार वाद निर्माण जावन मारामारीचेर प्रकरण पावले। मुसलमान भावांनी केल्ल्या आरोपा प्रमाण तिगाय हिंदू तरणाट्यांनी मुस्लिम तरणाट्याक बडयलो खंय। उपरांत पुलिशेन कागाळ केली आनी मुस्लिम भावांनी एकठांय येवन सांज वेळार कुंकळ्ळी पुलीस स्टेशनार मारपेट केल्ल्या तरणाट्यांक अटक करपाची मागणी केल्या। जे रिक्वेस्ट आसा ते आमी रिक्वेस्ट घेवन वयता आता, पण हे रिक्वेस्ट इट इज ओनली फॉर द लिमिटेड पिरियड। हे रिक्वेस्ट आमी एटलीस्ट फॉर नेक्स्ट 12 hours 24 hours तुमचे वॅलिड आसतले, कित्याक आमकां जाता तितले बेगीन हे जे 3 कल्प्रिट आसा, विराज जीवा देसाय, स्वप्नेश देसाय आनी संदेश देसाय, हेंचेर कडक कारवाई जावपाक जाय। कित्याक आज आमचे एक भुरग्याचें जाला, फाल्यां आनी अशेंच तेंचे आनी वाडटले आनी मुखार मुखार हे चालूच उरतले। सो आमी कदाचित हे फाटी कशेंच खपोवन घेवपा ना आनी आमी जशें सांगलां तशें आमी रिक्वेस्ट करता आमचे बाब LOP कडेन, CMA कडेन की तेणी पण सुद्दां हितून कारवायेन इम्पॉर्टंट येवन हिस्सो घेवपाचो आनी तेजेर एक्शन घेवपाचें। कित्याक आज आमचे कुंकळ्ळे गांवांत जाला, फाल्यां आनी खंयच्या गांवांत येतले आनी हांगा एक एनवायरमेंट स्पॉइल करपाचो हे पर्टिक्युलर एलिमेंट पीस एलिमेंट हे करपा लागून प्रयत्न करपाक लागल्या। कित्या खातीर जाली झगडी, कित्या खातीर मारले? हे झगडी अशी स्टार्ट जावपा कितें की जेन्ना जुलुसाचें जे आमी परमिशन घातिल्लें तेन्ना बजरंग दल प्रेसिडेंट विराज देसाय हेणे पुलिसांक लेटर केलें की हे ओपोज करपा लागून। हे आमचे कुंकळ्ळेचे जुलूस आसा, कुंकळ्ळे तुमी खंयचे भाव आहा जे स्थानीक भाव आहा पळय तांकां विचारलें जाल्यार तुमकां कळटलें की हो 1957 आमचो हो जुलूस चालू आहा कुंकळ्ळे। आनी हितून कांयच डिफरन्सीस ना। आमचे हिंदू भाव जावं कॅथलीक भाव जावं, जशें आमी फातर्पे कडेन जावं शांतादुर्गे कडेन जावं आमी जात्रेक वयता, जावं सावथ सायबिणीची आमची फेस्ताक वयता, ओके, तशेंच ते भाव आमचे जुलुसाक येता आनी एक वाटेन आमी सगळे बरे आसा। हे भायले मनीस येवन हांगा कंप्लेनी घालता आनी आमची कुंकळ्ळेची कम्युनिटी पीस आहा पळय ती डिस्टर्ब करपाक लागल्या। सो हेका लागून जेन्ना ते कंप्लेन घातिल्ली सो तेन्ना आमचे एक भावान म्हणलें की ही जी सायबीण येता पळय ती इवन आमचे घरा कडल्यान तेंचे जे प्रोसेशन वयता तेन्ना आमी तांकां रिस्पेक्ट करता हे करता। सो इतलेशे वर्डा लागून तेणे घेवन तो एक एक्झिजरेट करून तांकां मिसगायड करपाक लागला लोकांक। सो हांवूय रिक्वेस्ट करता आमच्या कुंकळ भावा कडेन तुमी मिसगायड जायनाका, मिस हे जायनाका आनी हेजेर कांयच व्हडलो कांय इशू ना आनी फक्त कित्याक हे पावर आपणाला एक हे दाखोवपा लागून हे इशू केला आनी कांय ना। कुंकळ्ळे ह्या जाग्यार जाल्ली आसा कांय अनवॉन्टेड एलिमेंट जे आपणा धर्माचो व्हडलो रक्षक म्हणटात हे लोकांनी आज आमचे गांवचो भाव अबू खैर, शेख अबू खैर जो गांवचो भाव आमगेलो ताका धरून 4 जाणांक धरून आज पायराबानार मारला। मारून ताका अटेम्प्ट टू मर्डर सारको मारला। थंय जर आमगे स्थानीक थंयची बायलां आनी थंयचे घराकान नाशिल्ली जाल्यार ताका खरें मारून उडयताले। असले हेज्यान येवन प्लॅन करून हे मारले आसा। कित्याक हे अशें न्ही, हेजे पयलीं बी हो राग आसा जुलुसाचो। कुंकळ्ळे जे जुलूस आडोवपा लागून जे प्रयत्न केल्ले तेमी तो सक्सेस जालो ना तेमचो, म्हणून वो आतां असली कार्य करून नांव पेड्डे करपाचें, कुंकळ्ळेचें नांव, कुंकळ्ळेची जी शांती आसा सगळे कम्युनिटी जे मेळोन आमी कुंकळ्ळे बरे भाशेन जे जुलूस केलो वो तेमच्यान पळोवपाक जालो ना, म्हणून वो अनवॉन्टेड हे करून हेका आमगे भावाक मारून आज हे इन्सिडेंट करून दाखयल्ले आसा। आमी आज आतां PI कडेन गेल्ले, PI आशिल्लो, DYSP संतोष साहेब आशिल्लो, तेमी इतलेच FIR रजिस्टर केल्या। FIR रजिस्टर करून आमकां कॉपी दिल्या आनी तेमी सांगला कितें विदीन 12 to 24 hours हेजेर स्ट्रिक्ट एक्शन आमी घेतले म्हणून। तुमी आमचो विश्वास दवरात, सदांच तुमी आमचे कडेन कॉपरेट केलात आमी सदांच तेमचे कडेन कॉपरेट केलात, तशेंच तुमगे कम्युनिटीन सदां आमचे कडेन रावल्यात। हे आमचे कडेन कॉपरेशन अशेंच दवरतले म्हणून एक विचार दवरून आमकां आतां FIR ची कॉपी दिवन आमकां धाडला। आमी तेमचो मान दवरून हांगा आत येयल्यात आनी हे मान चड वेळ उरपाना, कित्याक हेजी पयलीं बी 2-3 भुरग्यांक अशेंच करून हे मारलेले आसा आनी हे घटना जाल्ली आसा। ते खातीर आमी स्ट्रिक्ट गव्हर्मेंटा कडेन, CMA कडेन आनी होम मिनिस्टर तो CM आनी DYSP, SP आनी PI कडेन बी मागता जे भाशेन सगळ्यांक मेळून आमचो जुलूस जेन्ना कुंकळ्ळे आनी गांवांक सगळे गोंयाभर बरे भाशेन एक बरें करून कार्य केल्लो
तसो करून हे बी एका बरें करून तुमी स्ट्रिक्ट एक्शन घेतले आनी कल्पिट्साक अरेस्ट करतले म्हणून अशी एक अपेक्षा दवरतात. एकटो येयलो कंप्लेन दिवपाक आपल्याक तो 30 जाणांनी म्हणून पायराबांदार थिंगा आपल्याक कोणें अटॅक केलो आपल्या तकलेचेर कितें दाण मारलो काम कितें मारली आनी अशें जालां म्हणून कंप्लेन दिली. तेका मागीर इमिजिएटली आमी PIन स्टाफ बी धाडून तेका पुलीस स्टेशनार हाडलो. पुलीस स्टेशनार हाडून तेका मेडिकला भितर धाडलो आनी मेडिकलाक धाडून तेका पयलीं बाळ्ळी धाडलो. बाळ्ळीसान डिस्ट्रिक्टान धाडलो. डिस्ट्रिक्टान तेजेर मेडिकल हें आसा आनीक हें आसा तेजे मागीर ट्रिटमेंट चालू आसलो. मागीर आमची PSI वचून तेजी कंप्लेन घेतली. कंप्लेन घेवन वचून आमी हाडली. त्या कंप्लेनी आतां हाडली. त्या कंप्लेनी प्रमाणे आमी आतां केस रेजिस्टर कितें वॉट एवर तेजे पळयतले कितें जाता. केस जाता जाल्यार केस करतले ना जाल्यार मुखाल्ली इन्क्वायरी जातली. मुखाल्ली आसतले आमी केस जाता जाल्यार केस जातली. सायड बाय सायड ओपोजिट पार्टी तेणें बी आपल्याक कंप्लेन दिली की आपल्याचे रिलिजियस सेंटिमेंट हर्ट केले, बाकीची आपल्याक धमकी दिली अशें तशें म्हणून तेणें बी आपल्याक कंप्लेन दिला. तेगेली कंप्लेन आमी घेयला. ती दोन्ही कंप्लेन घेवन आमी दोनीची आमी व्हेरिफिकेशन करतले आनी कायदेशीर कितें आसा तें आमी कायदेशीर एक्शन घेतले. तितून दोगांची सध्या कंप्लेन येयल्ली आसा. आज दोन्ही सायडीच्यान लोक पुलीस स्टेशनार आयज ते दोन्ही पयलीं एक कम्युनिटीचे पयलीं येयल्ले ते सांगपाक की आमची कंप्लेन घेया. त्या प्रमाणे आमी कंप्लेन घेतली. ते पयलीं त्या येवचे पयलींच आमी कंप्लेन घेतली आनी कंप्लेन घेवन आमी मुखार तांकां सांगलें ते येतरी तेंचे डेलिगेशन आमकां मेळ्ळें. त्या डेलिगेशनाक सांगलें आमी सेम तुमची कंप्लेन घेतली आसा. आमी ते कंप्लेनी डिटेल वचोन आमी कितें लिगल एक्शन हेचे प्रमाणे न्यू कायद्या प्रमाणे कितें एक्शन लिगल एक्शन घेवपाक आसा ते आमी घेतले आनी मुखाल्लें कितें आसता तें इन्व्हेस्टिगेशन करून कायद्यान कितें आसा तें आमी करतले. दोन्ही पार्टी सध्या गेले. आतां दोन्ही दुसऱ्या पार्टीचे लोक येयल्ले तेय बी म्हणपाक लागले आमची कंप्लेन आसा आपल्याची कंप्लेन घेवची. ती आमी तेंची कंप्लेन घेयला. तेंची कंप्लेन घेवन आमी दवरले आसा. तेजेर आमी हें पळयता. तेंची जर तूं कितें जाता जाल्यार कायदेशीर लिगल जर तूं कितें जाता ती आमी हें करून मुखार फॉर्मालिटी करून लोक डिस्पर्स जाले. आतां सध्या कांय ना, पीसफूल आसा, कांय प्रॉब्लेम ना. आनी दोन्ही सायडीचे जर दोन्ही ग्रुप आसले दोन्ही ते ग्रुप हांव तेजे फुडें पर्सनल हांव तेजे फुडें दोन्ही ग्रुपा कडेन डिस्कस केलें की बाबा तुमचे कितें आसा लिगल ते एग्री जाले आनी ते गेले. CM, there is a law and order situation of the matter of the Julus. What you say about it? Julus चा matter आला. हांवें सांगला आमचे पुलीस सक्षम आसा. ज्या जाग्यार जी डिसिजन घेवपाक जाय ते घेतले. गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राऊत, समरिता खणगांवकार आनी सानिका नागवेकार.